मिसाचे सुरवातीक गीत घेऊया. A9 पेज 4. A9 पेज 4. Kayon korunia, Deva mokagaya, Deva utoraiku, Shivit babak bedung, Soglik daisaya, Deva mokagaya. Pagpudakatmya kayon korunia Deva mogagaya. सगळ्यांक तुमकां देव बरोस दिवं. तुका देव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या ह्या आधुनीक संवसारांत मनीस कोऱ्या मोगाक आशेता. होच मोग आयज मनीस पयशांनी गिरेस्तकायेन फोटिंगपण करून दुसऱ्याक आशा दाखोवन आनी हेर असल्या जायत्या संवसारी वाटेन अणभवूंक प्रयत्न करता. देवान हे मोगाचें देणें आमकां फुंक्या दिलां आनी तेंच तो आमकां आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान एकामेकाक फुंक्याक दिवंक उलो करता. खरो मोग देवा आनी पेल्या सवें अणभवूंक मेळटा आनी आमचो मोग दुसऱ्यांनी केल्लो जाय तसोच आमी दुसऱ्याचो करूंक देवाची येवजण जावन आसा. आयज आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी खरो मोग कितें तो वळखून देवा आनी पेल्याताय तो जियेवंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा भेटींतल्यान मागून घेवया. पण भावनो, देवाक आमी दिनवासुया. आयच्या नव्या दिसा पासत किरीतपणी आमचे फिरगोसकारां पासून आमी मागुया. किरीतपणी हे मीस आमी आमचे फिरगोजे पासत भेटयता. दोनूय देवान सगल्यांक सांबाळून राखूंक आनी पिडेंतली मेकली करूंक अदी करून आमची जाणटी भाव भयणी आसात तांचोय आमी उगडास कोत्ता. दोनूय देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी तेच परी तरणाटी जावन आसा फोलेर उसवाड पवित्र सभेन तर आमच्या तरणाट्यांक जेजू भाशेन जानवायन पिरायेन तिवाडूंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धर म्हणया. हांव पातकी देवाक आनी तुमकां आवडीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. हे बसून बागेन सदांच आंकवाड मारयेक सगळ्या दुराक आनी भक्तांक आनी तुमकां आवडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमया काकूत कर. सोमया काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमया काकूत कर. सोमया काकलूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिन वाजताव. तुज्या चोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुपुता. सोमया देवा देवाचे शेलये
तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया सर पदवेदार आणि शासनाचे देवा आमचो भवाट भरवंसो आनी मोग चडय आनी तुवें भासलेले ते चडूंक आमकां फाव जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. आमच्या सोमयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुज्या पवित्रत्वाच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोरान मोइजेसाक सांगलें, इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक अशें सांग, तुवें पोरक्यांक त्रास दिवं न्हये वो तांचेर जुलूम चलोवं न्हये. कित्याक इजिप्ताच्या देसांत तुमी पोरकीं आसल्यात. विधवेक आनी अनाथांक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी ती म्हाका उलो मारतीत जाल्यार हांव तांचें आयकल्या बगर रावचो ना. म्हजो राग पेटलोलो आनी हांव तुमकां तोरवारीन मारतलों. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथां जातलीं. म्हजे पोरजेंतल्या एकल्याक तुमचे मदल्या एका गरीबाक तुवें दुडू उश्णें दिल्यार तांचे लागीं कोलांतोऱ्या भाशेन वागूं नाका. तांचे कडचो वियाज घेवं नाका. कात्री दिवंक दुसऱ्याचें आवरण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी. कित्याक तांचे कोडे पांगरूंक आनी कांयच ना. हाणें तो आपली कूड धांपता नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो. तो म्हाका उलो मारतीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलों. कित्याक हांव चड दयाळ. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पोर म्हजें कोडप म्हजें कोट. म्हजो सोडवणदार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां. तो म्हजें कोडप हांव ताका शेरोणा येता. तो म्हजो दाल म्हजो बोलिश्ट आदार म्हजो किल्लो म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्पोर म्हजें कोडप ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडवणदार ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां. आपणें विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे सुस्तीक सदां सर्वदां. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां. भागिवून पावलून तेसलोनिकाराक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय बगर बळान पवित्र आत्म्याचे सोबतीन आनी एकदम गोड निर्धारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरीं जाणोत. तुमचे पाळयेन आमची आनी सोमयाची देख तुमी घेतली आनी देवाचें उतर
सोबार कोस्टां दोगदां मोदें पवित्र आत्म्याचे कुशलकायेन तुमी अशें मानून घेतलें की मासेदोनियेंत आनी आकायेंत सगल्या भावार्थ्यांक तुमी एक नमुनो जाले. होय, तुमचे कडसून सोम्याचें उतर गाजत गेलें आनी न्हूच मासेदोनियेंत आनी आकायेंत, कित्याक तुमी देवाचेर भावार दवरलोलो म्हूण सगळे कडेन अशे भाशेन गमून आयलां की आमी उलोवची गरजूच ना. तुमी आमकां कसलो येवकार दिलो, कशी तुमी कुड्ड्या देवाक सांडून जिव्या आनी कोऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात, ते विशीं तोच लोक उलयत आसा. आनी ताणें मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला आनी फुडल्या क्रोधांतली आमकां निवारूंक स्वर्गार तावन येवचो आसा त्या जेजूची, ताच्या पुताची तुमी वाट पळोवन आसात म्हूण तोच लोक सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Solves porak soizoi, solves porak soizoi, solves porak soizoi, solves porak soizoi. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतोल्यांव. Solves porak soizoi, solves porak soizoi, solves porak soizoi, solves porak soizoi. सर्वेस्पर तुमचे सफे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शिफळतमान. महिमा तुका सुम्या. सादुकींक जेसून ओगे केले म्हूण आयकून फारीसो एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, समृद्धीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेसून परतीपाड केलो, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान, तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो. हें सगल्याहून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा हाचेच सारको, तो तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कोरचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समर्थ आनी प्रधानची शिकवण दवरलेली आसा. जेसू क्रिस्ताचें शिफळतमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. पळय भावनो, एक भाव सद्दां मिसा भेटेन वांटो घेता, जेसूक आपल्या काळजान घेता आनी उपरांत मीस काबार जाल्या उपरांत तो घरा वेता. पूण घरा गेल्या उपरांत ताचें जिवीत उरफाटें जाता. जावं आपले घरकान्नी सांगाता, भुरग्यां सांगाता, जावं घोडे कामदार आसा, तो ल्हानशी चूक केली जाल्यार तांकां बेजार कोत्ता, तांकां आनी भोगसणें ना, तांकां रागान कितें ना कितें उतरां म्हणटा. पूण तो हो भाव विसोत्ता मिसेज भेटेन यादनिकान कितें म्हटलेलें, वचून याद, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हणटच ह्या भावान ही उतरां घोडेक आपल्या कानार सादवता तीच ताणें घरा वचून आपलो कुटुंब शांतीन जियोंक जातलो, आपल्या भावड्या सांगाता शांतीन जियोंक जातलो. कित्याक आमी
एक गीत म्हणटा, जेजू आमचे मदें धरून एकामेकाक प्रितीन आत दिवया. आनी खरें म्हटल्यार म्हाका बावड्यानो, मीस सपना काबार जायना, पूण आमच्या घरा लागीं हे मीस चालू आसूंक जाय. जावं आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी, जावं आमच्या बरें वागणूक आसूंक जाय. जेजून केलां तेंच आमी करूंक जाय. आनी आमच्या कुटुंबांनी हे मीस यादनीक म्हणटा वचून याद क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा. देखून आमच्या कुटुंबांनी आमी वचून हे मीस चालू धरूंक जाय. जावं आमचे गोरकांनी सांगाता, भुरग्यां सांगाता, शेजाऱ्यां सांगाता, जावं आमच्या वावरड्या सांगाता, कोण आमची भाव भयणी आसात, सगळे सोबे आमची वागणूक बरी आसूंक जाय. घडीक हो भाव देवाचीच खुशी कोत्तालो, प्लेसिंग टू गॉड म्हूण येता म्हज्यान. पूण घरा लागीं तो उरफाटें जिवीत जियेतालो. असले मोगाचे बाबडेनू, मिसाक पासून येयलो आनी तुवें जेजू घेतलो, पूण घरार वचून उरफाटें जिवीत जियेलो जाल्यार कसलेच मिसाक वचून फायदो ना. देखून आयज सेवाधर्मीक वाचपा आमकां उलो मागता. आनी पयलें वाचप मोगाचे बाबडेन आमी जाणाव सुटकेचें. हातून देव इस्रायल परजेक सुटका दिता. आनी जेन्ना खिरीतपणी ह्या वाचपान आमी पळयता, तांकां सगल्यांक तो आपणालेली भुरगीं कोत्ता. तेच परी देव म्हणटा दुसऱ्यांक त्रास दिवं नाका. देव आमचो दयाल आनी सगल्यांक आमकां बक्षिता आनी आमी दुसऱ्यांक बक्षूंक जाय. परकी मनशां आसात, विधवा आसा, गरिबां आसात, आनी तांकां तर आमी बरी करिना जाल्यार देव म्हणटा म्हजो राग पेट्टलो. कित्याक तुमकां हांवें सोडयल्या जाल्यार, तुमकां हांवें बरी देख दिल्या जाल्यार तुमी परक्या लोकांक बरे भाशेन दया मोया. जरी तर तांकां तुमी रीण दिलां जाल्यार तुमी परत घेवचें न्हय. चुकलेल्यांक बोगसूंक जाय. तोच आमचो देव आनी रोसणार. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो आमकां उगडास कोत्ता, ही पोरसां दुसऱ्यांक एक बरी देख जाल्या आनी कोस्तां फुडो करून एकल्याच देवाक ताणी बसला. भाग्यवंत पावलो तेसोलीकारांक शाबासकी दिता. म्हणटच म्हज्या बाबड्यानो, बरें करीत जाल्यार बरें जाता. आनी ह्या पासत कांय बरी भाग्यवंत पावलो सगल्यांक शाबासका जेन्ना आमी बरें कोत्ता पळय तेन्ना. आनी शिव वर्तमान गुरूची समृद्धीचो व्हडलो कायदो खंयचो? आनी व्हडलो कायदो जेजू पयली सुवातेर म्हणटा, आयक इस्रायला, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या बोडान, सगल्या तुज्या शक्तीन तुवें परमेश्वराचो मोग करूंक जाय. आनी दुसरो म्हणटा, तुजो मोग कोत्ता तसो तुज्या पेल्याचो कर. म्हजो पेलो कोण? म्हजो पेलो म्हजो शेजारी, म्हजो पेलो म्हजो लागीं आसा पळय तो. हांवें मोग कोत्ता ताजोच मोग केल्यार कसलो फायदो? पूण म्हजी गरीब लोक आसा, जावं घडीक तरणाटी आसा, जावं घडीक जाणटी आसा, तांचो हांवें सुपून मोग करून जेजून पांय धुवन हात धुवन म्हणून येता म्हज्यान जेजून मोग केलो सगल्यांचो. सगल्यांक ताणें विगयले. आमी मोगाचे बाबडेनू सगळीं भावार्थी क्रिस्ती जेजूच्या तत्वांनी आमी जियोया. जेजून केलां तेंच आमी करुया. म्हणटच जेजून कुर्सार पासून सगल्यांक ताणें बक्षणे दिले. सायबा तांकां भुगोस ते कितें कोत्ता तें नको. देखून आमी कसलोय तो धर्म जावं हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव, सगलो धर्म एक आनी देव एक म्हूण येता म्हज्यान. पयले देवान आमकां 10 उपदेश दिल्ले आसात 3 देवाचे. हे 3 देवाचे आमी सपून करुया. आनी 7 आसा पळय ते मनशां थंय आमचो दया मोया. कोणाक गरज पडटा ह्या दिसांनी तांकां आमी आमचो आदार करुया. उदीक करून मोगाचे बाबडेनू, आयज जनावरां जायतीं उपाशी आसात जेवण खाणनासतना, आनी आमचे कडेन लोकूय आसात. पूण आमी ही दया मोया दाखोवया. उदीक करून जनावरां सोबे, कित्याक देवानूच तांकां रोसल्या. सगळ्या जनावरांक देवान रोसल्या. म्हणटच आमी दया मोया दाखोवया आनी एकचारान आमी जियोंक. उदीक करून सगळ्या मदें ह्या संवसारान जरी तो दुयेंस येयला, पूण आमी दुयेंस येयला म्हणून भितर रावचें न्हय. पूण आमची दया मोया आमच्या लागीं आसा तें दुसऱ्यांक दिवंक, परत घेवचें न्हय. पूण एकामेका लागीं संदान घेवया
आणि शेजाऱ्यामध्ये शांती आमी दिवंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदारान मागुया. आमचो बाबाट आमी परगटुया. सोत मानता देवा सर पदवेदार बापा, स्वर्गात पृथ्वीच्या रुजणारा आणि जेजू ख्रिस्ताच्या एकल्याच आमच्या स्नेहा तो पवित्र आत्म्यावरवी कृपे संभाळलो आंकवार मरियेंताय जल्मलो पोंस पिलातान ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखी दिलो तो मेल्या मध्ये देंवलो तिसरे दिसा मेलाल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर्गोदिरा देवोपाच्या उजव्याक बसला तुय तांच्या मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जीवन पण सस्याचे जिवीत आमेन. आयच्या दिसा जेन्ना आमी तरणाट्याचे सेवेक भेटलेलो आयतार पाळटाव आमच्या सगळ्या तरणाट्यांक बापाक उबारुया आनी कांय आमची मागणी भावडतान ताचे मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी मोटवाशांनी बापाच्या मोगान बरोवन जियोंक आनी होच अणभवलेलो मोग तांणी आपल्या जिविताच्या बऱ्या देखींतल्यान आपले पोरजेक शिंकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे राजकरण चलयतल्यांनी आपली पयली वयली जबाबदारी जावन आसा पेल्याचो मोग आनी ताची सेवा करप म्हूण तांणी वळखून घेवंक आनी देवान दिल्लो हो वावर उदार मनान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज जायतीं आमची तरणाटीं मोगाक आशेतात आनी जायते फावट खऱ्या मोगाचो समज ना जावन वायट रस्त्यार पावतात. आमच्या तरणाट्यांनी आपलें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडूंक आनी तो दाखयता त्या मोगान तांणी आपल्या जिविताचीं पावलां मारूंक तांकां जेजूचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोगाची वळख आमकां आमच्या कुटुंबांतान सुरू जाता. आयज जायते आमचे कुटुंब देवाच्या मोगा कडसून पयस गेल्यात. पेल्याचो मोग करूंक पयशे ग्रेसकाय आमकां आडकोड जाल्या आनी हे तरेन खरो मोग आयज कुटुंबान ना जाला. आमचे कुटुंब आमी देवान शिंकयल्या ओकोण मोगाचे बुनयादीर बांदून हाडूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जायतीं तरणाटीं वेगवेगळ्या प्रस्नांक फुडो करतात. ह्या वेळार तांणी आशा सोडिना जावंक पूण देव तांचो जायतो मोग करता आनी सदांच तांच्या सांगाता आसा हें सोद तांणी वळखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या बापा अपुर्बायेन ही आमची मागणी आनी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजी दयाल नदर आमचेर आनी उदीक करून आमच्या तरणाट्याचेर घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे ती तूं आमकां फाव कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमेवरवी आमेन. दाना भेटोने वेळार गीत घेवया. C23 पेज 38. C23 पेज 38. Que lo le pit costi baran, galta uba pai cha disa,
आमच्या ताटां दोस्ती रुपान आमच्या ताटां दोस्ती रुपान काडलोलो रोजपुच्या फोल्यान ओताव बापायच्या दिसा आमची कालची चोऱ्या रुपान आमची कालची चोऱ्या रुपान होच माल दुनिया वर्दनाचो हांव देताय तूं बेटोयलोलो हेंचाय सदांच तुका बेटे orpilole tudzie roce hoc mal dunia mordonaco aunde dai tu bejoy lolo ensai soda suka bete orpilole tudzie roce मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवपाक मानता असलें सण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव मोहिमून देवा आमचे बापा तुका आमी भेटयता ते देण्याचे दयाल दीस घाल अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा दिवंक पावून त्याच क्रिस्ता आमच्या सभे वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारया आमी ती सर्वेस्पराता उबारताव सर्वेस्पर आमचे देवाक दिनवासिया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर्क आनी सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदनीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुतावरे मनशा कडेन तुवें रचले ताचे वरी नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली ही खातीर सगळी रचना अनुदान कोत्ता तुजी सेवा प्रितमेर तुका बकंटा तारण मेळचे परसा देखून देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं सोरण आनी संसार भल्या तुज्या वैभवान उंच सुरकी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच सुरकी तुका सोय सोय बापा करस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूं मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोस मरोंक सुसुंगवेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नफेन दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात ही मोच्या रक्ताची काल्स नोफे आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते भारवतले हें मोच्या उगडासाक करात पावडताचो गोड पर गोटुया सोम्याचे आमी होवडो काताव आनी एकाल जितले पियेताव तितलेच पोटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजे मरण परगोताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो सोडूंची काल तुका समर्पिता
तुझे मुखारी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या अमा समेस्तांक पोफीत आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवडे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी बरगराबर ते एका प्रिती मुखान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो परवांसूर मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची कखत कर. तांकां निश्तागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परसडीत मुखामोड फुडें फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हाका तंकवार मारी देवाची माई सांगाती तेच पोती भांगसे भागयत दोम दितांनी सरकाली तुका मानवल्यात सगळ्या भक्तार बर सासऱ्याच्या सुखांत आमकां वांटती. तांची सांगाता तुझी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या अवतार बी. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजुताय पोफीत आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदोर आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. जेजून शिकयले मागणे सगळी भावनानुसार आमच्या बापा आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज आमकां येवंक. तुझी खुशी सकाळ सदा तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबंडारा जेजू किचड्यांक परमेश्वरांत रेखता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकान सुटान सर आकातली वाटाय. कित्याक लाजोती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोमदुतांक म्हणले तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थी दिसगाल खुशी प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. सोमया शांती सतकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेले संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कोर. देवाची शेले संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कोर. देवाची शेले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दे. जेजू आमचे मध्य धरून प्रितीन एकामेकाक हात दिवन आमी घरा येता तेंच मिसान केलां तेंच आमी करूंक शांतीन जियोंक हो जेजू आमच्या काळजांत तुज्या जेवणा पयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्याचे मागणे. मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा तुज्या संस्काराचो आमकां
परिपूर्ण फूड फावो सांग ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणान वांटो मेळ्ळा तर जी खुणा रुपान आमी समरून घेतला ते ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार सुपरणायेन आमकां मेळूं शिकोर तेच क्रिस्ता आमच्या समयावरवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. उचलियात जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार. मिसाचे शेवटाक गीत घेवया F7 पेज 88 F7 पेज 88. Jezu आमचे मोदे दवरून एका मेका प्रितीना दिवन सोल्या आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखून जेजू आमचे मोदे दवरून एका मेका प्रितीना दिवन सोल्या आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखून जेजूचो नो मोगार रस्तो आमी दवरया बेल्या चाकरी जेजून केली बेल्या चाकरी आमी करया बेल्या चाकरी जेजून केली बेल्या चाकरी आमी करया